संवसारान जर आमकां खरो उजवाड फावो जायना तर आमी सैतानाचे चाकर जावन आसात. मोगाळ बाबड्यानो, देवाचें उतर आमकां सदांच आदार दिता. आनी देवाच्या उतरान जेन्ना जो कोण मनीस चलता ताका शांती आनी समाधान मेळटा. तर भावार्थ जिवीत व क्रिस्ती जिवीत म्हणजे कांय रिती चाली पाळप न्हय. तुमी जायत्यो रिती आनी चाली पाळून भावार्थी जिवीत जियोंक शकनात. तर कोण तरी विचारतलो, भावार्थी वो क्रिस्तांवपण म्हणजे कितें? भावार्थी जिवीत म्हणजे क्रिस्ताच्यो आज्ञा पाळप. म्हज्या मोगाळ बाबड्यानो, तुमचो क्रिस्ताचेर मोग आसा? सगळ्यांहून म्हत्वाची गजाल तर हीच जावन आसा. क्रिस्त म्हणटा, तुमी म्हजेर मोग करताय तर म्हज्यो आज्ञा सांबाळात. क्रिस्ताच्यो आज्ञा पाळप व सांबाळप म्हणजे आमी क्रिस्ताची एक जावप. तुमी कशें चलतात हें म्हत्वाचें न्हय, तर तुमी खंयचे सुवातेचेर चलतात हें म्हत्वाचें जावन आसा. तुमी उजवाडांत चलतात काय तुमी काळोखांत चलतात? पातकाक लागून क्रिस्ता बरोबरचो आमचो एकचार तुट्टा. पूण पातक कबूल करून सोडून दिल्यार क्रिस्ता बरोबर आमचो एकवट वाडटा व आमची सोयरगत जावंक पावता. एकदां जेजून पेद्रूक म्हटलें, हांवें जर तुका दयलो ना तर तुका म्हज्या बरोबर वांटो ना. आमच्या पातकाचें बोगसणें जर आमी ताजे कडेन मागलें ना तर आमचो आनी ताजो कांय संबंद ना. आमी पातकाच्या गुलामपणान आसा. जर आमी पातकानूच रावले तर आमकां जिवीतूच ना. आमच्या पातकाचें बोगसणें आमी मागूंक जाय. पातक बोगसूचें काम तो करता. पयल्या जुवांच्या चिटीन, पयल्या आविसरान आनी नवे वळीन अशें सांगलां, जर आमचीं पातकां आमी वळखून घेता तर तो आमचीं पातकां बक्षिता, कारण तो नितीवन आनी प्रमाणीक जावन आसा. ही गजाल खूब म्हत्वाची जावन आसा. आनी तेन्नाच तुमी खरेपणी भावार्थी जिवीत जियोंक पावतले. तुमचें थारण कुरपे वरवीं जरी जालें तरी तुमकां जाय तशें तुमच्यान करूंक जायना. ह्याच गजाली संबंदी आमी रोमकारांच्या 8व्या आविसरांत पळयतात. गालेसकारांची चिटीन आमकां 3 गजाली पळोवंक मेळटा. तुमी सुमूर्ती प्रमाणे रावन जियोंक शकतात, तुमी स्वतंत्रतायेन जियोंक शकतात, तशेंच तुमी नाका त्या कामांनी रावन जियोंक शकतात. तर संवसारान जियेतना तुमच्या पासत तुमी कितें तरी तत्व घालून घेवंक जाय. तुमी कोणूय आसूं. जर तुमी सुमूर्ती प्रमाणे जियेतात तर तुमी पोरण्या स्वभावा प्रमाणे जियेतात. दुसरी गजाल म्हणजे जर तुमी देवाचीं भुरगीं आसात तर तुमकां जाय तशें तुमच्यांनी जियोंक जायना. क्रिस्ताक जें कितें बरें दिसता त्याच प्रमाणे तुमी जियोचें वो ताजो हुकूम जावन आसा. तुमी क्रिस्ताची आज्ञा पाळूंक जाय. तुमी तुमचीच भेट ताजे पसत करूंक जाय. हेंच तर मनशाचें संवसारांतलें पयलें आनी मोठें काम जावन आसा. जाची आज्ञा तुमी मानतात ताजे तुमी चाकर जावन आसात. ह्या संवसारान जियेतात तो जोण एक मनीस, तो कोणूय आसूं. जर ताणें क्रिस्ताची आज्ञा मानली तर तो ताजो चाकर जावन आसा. संवसारान जर आमकां खरो उजवाड फावो जायना तर आमी सैतानाचे चाकर जावन आसात. पावलो सांगता, आमच्या दोनयांचीच आमी आज्ञा सांबाळटा, कारण तो आमचो दोनी देखून. जर तुमी पातकाची आज्ञा सांबाळटा तर तुमी पातकाचे गुलाम जावन आसात आनी पातक तुमचो दोनी जावंक पावतलो. जर तुमी
पातकान जेतात तर क्रिस्त तुमचो दोनी जावन आसा अशें तुमच्यांनी कशें म्हणूं येता? तो तुमचो दोनी न्हय. तो तुमकां स्वातंत्र्याच्या वाटेन चलोवंक सोदता. जर जेजू तुमकां स्वतंत्र करता तर तुमी खऱ्यांनीच स्वतंत्र जावंक पळोवंक जाय. तुमकां तो स्वतंत्र कित्याक करता तर तुमी ताज्या पसत जियोचें, ताजी आज्ञा सांबाळची. हेंच व्हड आमचें काम जावन आसा. जर कोण पातक करता तो पातकाचो चाकर जावन आसा. तर मोगाळ भाव भयणांनो, जेजू क्रिस्त तुमचो दोनी जाल्लो आसा काय ना? तुमी तर खून करिनात, फोट उलयनात वो मोजेसाच्या सगळ्या सुमर्ती प्रमाणे चलतात. तर हाजो अर्थ असो जायना की तुमी भावार्थी आसात. भावार्थी जिवीत जियोप म्हणजे दुनिया जेजू क्रिस्ताची आज्ञा पाळप. मनीस संवसारान रावता आनी संवसारा प्रमाणे जियेता. तर ताका आमच्यांनी भावार्थी अशें म्हणूं येता. तर आतां आनीक एक म्हत्वाची गजाल समजून घेवप खूब गरजेचें जावन आसा. कारण जाल्या उपरांत तुमकां एक नवें मन मेळटा. हें मन क्रिस्ताची आज्ञा सांबाळूंक शकता. आमी मुखार पळयतले की पावलू नवो भावार्थी जाल्या उपरांत एका वेगळ्याच अनुभवांतल्यान गेलो आनी ह्या वरवीं ताका समजून आयलें की पोरण्या स्वभावान कांयच बरेंपण नासलें. रोमकारांक चीट 7 आनी 18 वळीन पावलो म्हणटा, म्हाका खबर आसा की म्हज्या थंय कांयच बरेंपण नासलें. तुमकां जरी उतरां समजलीं ना तरी तुमच्या भितर आजुनूय कांयच बरेंपण ना. देवाचें उतर फकत आमकां पवित्र आत्म्या उद्देशी समजता. पोरण्या मनशा भितर कांयच बरेंपण आसना. तुमचें पोरणें मन सुदारच्या पासत तुमी जायत्यो गजाली करूंक शकतात. तरी पूण तुमी कितलोय प्रयत्न केलो तरी तुमचे लागीं तें जावचें ना. तुमी बरे जावंक शकचे ना. थोड्यांक दिसता आमी भावार्थी आसात, चला आतां आमी कितेंय करूंक शकतात. तर ह्याच सुवातेचेर मनीस आपणाचें जिवीत खाला घालता हें दिसतें पडटा. तर आमी क्रिस्ता भायर कांयच करूंक शकनात. भावार्थी जाल्या उपरांत फकत क्रिस्ताचे शिकवणे प्रमाणे आमी जिवंक शकतात. आतां आमी पळोवया रोमकारांच्या उरलेल्या वळींनी. पयले सुवातेर पळोवया 6 आनी 18 वळ. तुमकां स्वतंत्र केल्ले आसात काय ना हें तुमी पळयात. म्हाका दिसता तुमी स्वतंत्र आसात. थोडे जाण आजुनूय स्वतंत्र जावंक ना. भावार्थीपणाचें जिवीत जियोचे पासत देवान आमच्या पासत कितलो व्हड मोग केलो हें तुमी पळयलेंच आसा. ताच्या मोगाचें तुमी येवजून पळयात. जर आमी देवाच्या मोगान ना तर आमी देवा कडल्यान पयस आसात. जर आमी देवाची आज्ञा पाळटात तर आमी देवाच्या थंय लागींच आसात. तर आतां आमी देवा पासत जगूंक शकतात असो ताजो अर्थ जावन आसा. रोमकारांक चीट 6 आनी 19 वळ. मोगाळ भाव भयणांनो, तुमी तुमचेच सांदे पातकाक भेटयल्ले पूण आतां नितीवंतपणाचें जिवीत जियोच्या पासत तुमी ते सोमरपियात आनी आपणाकूच देवाचे गुलाम व चाकर अशें करून घेयात. पावलो तर आपणाक देवाचो गुलाम व चाकर अशेंच म्हणून घेता. तर पावलो अशें कित्याक म्हणटा जायत तर हाचें कारण इतलें की रोमाच्या राज्यांत गुलामपणाची पद्दत चालू आसली. 120 लाख लोक रोमाच्या राज्यांत रावताले. तातूंतले अर्दे लोक गुलाम म्हणजे चाकर जावन आसले. जायते क्रिस्तांव भावार्थी चाकर जावन आसले. पावलो आपणाचो अनुभव सांगता. आतां दोनी जेजू म्हणटा की तुमी पातकाचे चाकर जावन आसात. तेन्ना त्या काळावेल्या धर्मीक वडिलांक हाचें वायट दिसलें.
ज्या जुदेवांनी दोनया जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरलो तेन्ना जेजून कितें म्हटलें हाजो तुमकां उगडास आसा? तर वाचात जोहाचें शुभ वर्तमानाचें पुस्तक 8वो आविसोर 31 ते 34 वळींनी. तुमी म्हज्या उतरा प्रमाणे चलशात तर तुमी म्हजे खरे शीत जातले. तुमकां सोत समजतलें. सोत तुमकां स्वतंत्र करतलें. जो कोण पातक करता तो पातकाचो गुलाम जावन आसा. आयज कितलेशेच दादले आनी बायलां पातकाची गुलाम जाल्ले आसात. आयच्या तरणाट्या चेड्याक आनी चेडवांक पळयात. तांचें वागणें कशें आसा हें पळयात. पातकान तीं जियेतात. तांकां दिसता जें कितें आमी करतात तें सारकें करतात. मोगा भावणानो, तीं सारकें करिनात तर तीं सैतानाची खुशी करतात. आयज तूं खंयचे दशेचेर आसा? सैतानान अशे तरेन तांचो उपेग करून घेतलेलो आसा. त्याच पासत दोनी जेजू म्हणटा, जर तुमी पातक करतात तर पातकाचे तुमी गुलाम जावन आसात. रोमकाराचो 6वो आविसोर आनी 20वी ओळ. जेन्ना तुमी पातकाचे गुलाम जातले तेन्ना तुमी क्रिस्ताची सेवा चाकरी करचे अशें तुमच्या केदींच लक्षांत येवचें ना. कारण तुमकां थारोवन त्या काळार मेळूंक नासलें देखून. जेन्ना तुमी क्रिस्ता पासून पयस आसले तेन्ना तुमी तुमकां जाय तशें वागले. कोणाचीच भिरांत तुमी तुमच्या काळजान दवरूंक ना. जें कितें तुमी करताले तें एकदम कंटाळो ये सारकें जावन आसलें. जर आयज आमी त्या पोरण्या स्वभावा कडेन पळयलें तर आमची आमकांच लॉज दिसता. इतलें तें आमचें जिवीत वायट आसलें. सैतानान आमचो उपेग आपणाच्या वावरा पासत करून घेतलेलो आसलो. देवाचो गुलाम जावप हाजें सुंदर उदाहरण पावलो ह्या सुवातेचेर म्हणजे 6व्या आविसराच्या 22व्या वळीन आमकां सांगता. नाच जावचो आसलेल्या मनशाच्या पातकाक तो सुटका फावो करता. सासणाचें जिवीत दिता. तर ह्या सुवातेर सगळ्याहून म्हत्वाची गजाल आमकां दिसची पडटा. रोमकारांक चीट 6वो आविसोर आनी 23वी ओळ. कारण पातकाचें फारीकपण मरण जावन आसा. पूण देवाचें देणें दोनया जेजू क्रिस्ता वरवीं जिवीत सासणाचें. सैतान फारीकपण म्हणजे मजुरी दिणारो जावन आसा. ताचे पासत जो कोण काम करता तांकां मजुरी मेळटलीच आनी ही मजुरी म्हणजे मरण जावन आसा. पूण देवाचें देणें म्हणजे सासणाचें जिवीत. हें जिवीत फकत भावार्था वरवींच फावो जाता. आमी भावार्था वरवीं थारण जोडूंक पावतले. आयज आमकां भावार्था वरवीं जिवंक जाय आनी भावार्थानूच चलोंक जाय. ज्या प्रमाणे आमी आमकांच साल्वार करूंक शकना त्या प्रमाणे आमी देवा पासत खूद कांयच करूंक शकनात. देवाचेर भावार्थ दवरून पवित्र आत्म्याच्या बळान आनी जेजू क्रिस्ताचेर नदर लावनूच आमी चलोंक शकतात. तर मोगा भावणानो, रोमकाराच्या 7व्या आविसरांत खूब म्हत्वाच्यो गजाली आसात. त्यो आमी आमच्या काळजान दवरूंक जाय आनी त्या प्रमाणे आमी चलोंक जाय. तर ह्या आविसराच्यो कांय वळी आमी आतां पळोवया. पयली वळ, तुमकां कांयच समजना हें उतर पावलो जायते सुवातेचेर म्हणटा आसतना आमकां पळोवंक मेळटा. हाजो अर्थ असो की तुमकां कांयच जाणवाय ना. तर तुमी समजून घेयात आजी तुमकां कांयच कळून आयलें ना अशें म्हूण. हांव ज्या लोकां कडेन उलयतां तांकां समर्थी संबंदी खबर आसलेली. मोजेसाची सुमर्थ देवान आपणाच्या भुरग्यांक मोजेसा वरवीं दिल्ली आसली आनी ज्या देशांत तांकां वचून रावूंक जाय आसलें त्या देशा पासत सुमार 1000 वर्सां देवान तांची परिक्षा घेतली. जर देवाची आज्ञा तांणी मानून घेतली तर ते बासायलेल्या देशांत पावतले आसले आनी तो देश खूब बरो आनी उत्तम जावन आसलो. सुमर्थ ही फकत ताज्या लोकां पासत दिवंक नासली तर
त्या देशा पासत सुद्दां ती दिल्ली आसली. तरी इस्रायल लोकांक सुमर्त पाळूंक बरेंच कठीण पडलें. तांणी सुमर्ती प्रमाणे चलोंक जाय आसलें, पूण ते चल्ले ना. आनी त्याच पासत ते इस्रायलाच्या बासायलेल्या देशांत पावूंक नात. कारण तांणी देवाचें उतर मानूंक ना देखून. मोगाळ बाबड्यानो, कांय लोक अशें म्हणटात की दुसरें लग्न करप हें सारकें जावन आसा. तर केन्ना करप हाका देवान कायदो घालून दिल्लो आसा. जर कोणाचो घोव मेलो तर ताणें तशें जळत रावचें न्हय. घोव मेल्या उपरांत बायल स्वतंत्र आसा आनी तिणें लग्न करूं येता. मोगाळ बाबड्यानो, पवित्र पुस्तक आमकां सगल्यो गजाली शिकयता. रोमकाराचो 7वा विसर आनी 3री ओळ आमी वाचुया. मोगाळ बाबड्यानो, मनशांनी देवाच्या उतरा प्रमाणे जर केलें तर ताका केन्नाच कांयच वायट घडचें ना. हें जें कितें आमी संवसारांत पळयता तें देवाचे खुशे प्रमाणे नासून मनशाचे खुशे प्रमाणे जाल्लें आसा. त्याच पासत मनशाच्या जिवितांत दूख, त्रास, संकट येयत रावता. जर मनशाच्या जिवितांत हें सगळें पयस जावंक जाय जाल्यार तांणी देवाचें उतर पाळूंक जाय. देवाच्या उतराचेर तांणी नियाळ करूंक जाय आनी देवाचें उतर आपल्या काळजांत ताणें दवरूंक जाय. देवाचीं उतरां जर आमी पाळ्ळीं तर देवाचे इतले आशिर्वाद आमचेर येतले जे आमी दोळ्यांनी पळोवंक ना आनी कानांनी आयकूंक ना तितले. जायते जाण देवाच्या उतरा भायर सगळें करतात. दूख त्रास आयल्या उपरांत तांकां समजून येता की हें देवाच्या उतरा प्रमाणे जावंक ना म्हणून. त्याच पासत जें कितें आमी करतात तें आमी देवाचे खुशे प्रमाणे करूंक जाय. लग्न जावप, घर बांदप, कसली वस्त घेवप हें सगळें देवाचे खुशे प्रमाणे जर जालें जाल्यार तें आमकां वायटाक पडचें ना. पूण आमी आमच्या येवजणेन चलतात आनी त्या प्रमाणे आमी केल्या कारणाक लागून दूख आनी त्रास येवंक पावतात. लग्नाची गजाल तर हीच जावन आसा. जेन्ना घोवान जर आपले बायलेक सोडली जाल्यार तिणें दुसरें लग्न करूंक जायना. कारण आजुनूय तांचो एक वळ तुटोंक ना देखून. जरी तांणी घटस्फोट घेतलो आनी ती वेगळीं रावपाक लागलीं आनी तांकां जाय जर लग्न करूंक तर ती करूंक शकना. ती जर कोणाय कडेन लग्न जालीं जाल्यार पोजडपण करता असोच ताचो अर्थ जावन आसा. हें हांव तुमकां सांगना तर पवित्र पुस्तक बायबल तुमकां सांगता. मोगाळ बाबड्यानो, दूख आनी त्रास कित्याक आयले? देवाची खुशी त्या स्वातीचेर नासली देखून. देवाची येवजण नासली देखून. मनीस आपणाची येवजण देवाच्या मुखार व्हरता आनी म्हणटा, दोनया हें सगळें तुज्या येवजणेन जालां. मोगाळ बाबड्यानो, असली चूक करी नाका आनी तुमच्या तुमीच फटवू नाका. तुमच्या तुमीच पातकान पडूं नाका. सोत तें सोतूच जावन आसा आनी फोट तें फोट जावन आसा. पूण देव आयज ह्या वेळार आमकां कितें तरी शिकोवंक सोदता. जर आमी शिकले तरच तें आमकां फावो जातलें. जर आमी तें शिकूंक सोदिना जाल्यार तें आमकां केन्नाच फायद्याक पडचें ना आनी आमी शिकूंकूय पावचे ना. त्याच पासत देवाचें उतर आयकप आनी त्या प्रमाणे करप. तर मोगाळ बावड्यानो, आयज ह्या उतरां उद्देशीं देवान तुका कितें शिकयलो आनी तूं कितें शिकलो हेंच हांव जाणा जावंक सोदतां. आयज देवाचे कसले आशिर्वाद तुका फावो जाले हें चीट बरोवन तूं म्हाका कळोवपाक विसरूं नाका. आयजूच चीट बरय आनी म्हाका कळय. तरी कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.